आपल्या कामांच्या आरंभाक सर्वेस्परान म्हाका रचले ताच्या पुरातन कृत्यामध्ये हांवच पयलीं पुर्विल्या काळात हांवन आरंभात हांवन पृथ्वेची उत्पत्ती जावचे आदी ताणें म्हाका थीर केली. म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोर नातले उदकाच्यो झरी उमाळोंक नातल्यो. पर्वतांक तांच्या स्थानार थीर करचे आदी दोंगर उबे रावचे आदी हांव जल्मालें. ताणें आजून पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लेगून करूंक नातली. जेन्ना ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेन्ना हांव थंय आसली. जेन्ना ताणें सागोरा भोंवतणी वर्तुळ घालें, जेन्ना ताणें वयल्या कुपांचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागोराच्यो झरी फुटाश्यो केल्यो, जेन्ना ताणें दर्याच्यो मेरो निश्चीत केल्यो आनी उदक मेरां भायर वचनाशें आज्ञा दिली, जेन्ना ताणें पृथ्वेची बुन्याद घाली, तेन्ना हांव एक निपूण शिल्प्यां बरी ताचे सवे आसली. दिसान दीस हांव ताका संतोश भरीत करतालीं. सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटालीं. ताच्या संवसारांत हांव खेळटालीं आनी मनशां मदें हांव आनंद भोगतालीं. देवाचे उतार हें. सांत पावलान रोमाघरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावार्था वरवीं आमी नितीवंत जोडला आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंड्यार आमी पावाशे आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच आनी ताचेच उदेशी देवा सवय आमकां वैभव लाभतलो म्हूण भरवोसो धरून उल्हास पावता. तितलेंच न्हय, आमच्या कश्ट आनवारांतय आमी संतोश पावता. कित्याक कश्ट आनवारां सोंसणिकायेक वाट करतात. सोंसणिकाय आमची तिरासन फारकूंक पावता आनी तिरासन आमच्या भरवोशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणां. असलो भरवोसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ ओतला. देवाचे उतार हें. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आनीकय जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावूंक तांकाना. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजेतावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें मुजेंच देखून हांवें म्हणलें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजेतावन घेतलो. देवाचे उतार हें.